सर काणकोणान कोंकणी फिल्म फेस्टिवल जाता हय आयज दुसरें फिल्म कशी लागली? खूब बरें लागलें. एक गजाल म्हळ्यार हो फिल्म फेस्टिवल काणकोणा पयलेच फावटी जाता. कला चेतना वळवय आनी रंगसंगती काणकोण आनी ती जोड पालवून हो जाता हांगा रवी भवनाक. आनीक म्हाका दिसता सामकी इतली वर्सांची फिल्म स्वीट होम स्वीट आज जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना परिस्थिती तीच आसा त्या वेळार परिस्थिती आनी ती प्रत्यक्षात दाखयला ती परिस्थिती. आनी तातूंतल्यान आमकां गोंयकारपण कशें राखपाक जाय आनी गोंयकार जर उठलो जाल्यार कितें करूंक शकता हाजें एक बरें चित्र आमकां दिश्टी पडटा. आनी कलाकारांनी सगळ्यांनी इतलें बरें काम केलां. टोटल जो परफॉर्मन्स आसा फिल्माचो तो सगळी एक्टर्स धरून लायट आनी म्युजीक बाकीची सगळी सादरीकरण तें इतलें उत्तम आसा की गोंयकारांक आपलेंच एक संबंद जीण पळयता पूण अशें दिसता. आनी ते नदरेन सगळ्या गोंयकारांनी हो फिल्म फेस्टिवल एन्जॉय करचें अशें म्हाका दिसता. आयज जे फिल्म जाला पळय तें आमच्या हिंदी फिल्म आनी मराठी फिल्म हेज्या परस खंय तरी कमी आसा काय त्या लेवलच्या जाला? ना ना बिलकूल ना बिलकूल ना. आमकां आमची फिल्मां पळयल्यात आनी हिंदी फिल्मां पळयल्यात तातूंत हो प्रत्यक्ष जी घटना आसा पळय न्ही ती तुका काळजा पर्यंत पावता. आनी गोंयकाराची कोंकणी गोंयकाराचो एक आपलेपण आसा स्वाभिमान आसा तो हातूंत दिश्टी पडटा. आनी ताका लागून दक्षिणे कडली फिल्मां जशी तांची एक जीण दाखयतात तशी गोंयकारांची जीण हातूंत गोंयकारांचो स्वाभिमान गोंयकारपण हातूंत दिश्टी पडटा. आनी ते नदरेन म्हाका दिसता की खंयच्याच बाबतींत ही फिल्मां हिंदी वा बाकीची दक्षिणाची जी फिल्म आसा ताचे परस उणी आसा अशें म्हाका दिसता. कालच्यान आज पर्यंत जे पॉलिटिशनां तुमी पळय हें केला न्ही ते तांकां ते कितें काय कितें हें म्हाका नाही ते सुदारतले काय कितें सुदारपाक जाय न्ही हाजें तें अशें केल्लें आनी अशें जालें तें बरें जालां. म्हाका जाल्यार खूब आनंद जालो हें पळोवन तरी की हे पॉलिटिशन अशेंच करतात आनी हे जर येन्नाच जर थांबलें ना जाल्यार हें खूब वाडटलें आनी आमच्या गोंयांक फुडें खूब भंय आसा. हे आवाज आमच्या गोंयकारांनी खूब बरें आसा. तशें आमचे पळय गोंयकार आजून बरें समजलें ना ते सगळे पॉलिटिशनांनी हे ते करून सगळें काबार केल्लें आसा. आमकां पळय भुरग्यांनी यूथ आमी सगळ्यांनी एक कडेन येवन आमकां सगळ्यांनी एक कडेन रावन सगळ्यांक आसा कामां लागून आपल्याचें पळय हे ते काम कसलेंच कराय कोणी कामाक लागून तुमी पयशे दिवन हे ते करून काम करून घेताय पॉलिटिशना कडेन पयशे घेताय त्या काम कोण शिकता ताका काम मेळना आनी ते कोण क्वॉलिफाय आसा कोण स्किल्ड आसा ताका काम कशें मेळना. जे मनशाक काम कशें मेळटा तो पॉलिटिशना फाटल्यान भोंवता तांकांच काम मेळटा. आनी कोणचो मनीस काम करून कळ्ळें कसलें काम करता न्ही तें केन्नाच काम मेळना. कोण शिकून आनी कांय लोक आतां तर शिकपाक सुद्दां भुरगे बेजारले तशेंच पॉलिटिशना फाटल्यान वयता आनी आपणाचो जागो आसा पळय तो कसो करून तरी शिकपा शिकता न्ही तरी आनी ते आपल्या जागो तो दुसऱ्यांक दिता. आतां सगळे हे पळय हिका आमच्या बिचांनी सगळे हिका आसा काबदेरा सगळे पयला तुमी. नमस्कार, हांव मनुजा हेमंत नाईक गांवकर. आयज आमच्या काणकोणाक कालच्यान सुरू जाला फिल्मी महोत्सव. रंगसंगाती आनीक आमचे राजदीप नायक हांणी हो हांगा घडोवन हाडला. खरीच खोशयेची गजाल. आनीक आमच्या काणकोणाक फिल्म महोत्सव म्हणटा तो केन्नाच जाल्लो नासलो. इफ्फी वेळार एक आमकां स्क्रिनीर कितें पिक्चर दाखयतालीं आनी आमी पळयतालीं अशी आमकां सदांच मडगांव पणजी वचून पळोवपाची संवय. पण ही संदी आमकां रंगसंगाती आनी राजदीपान हांगा घडोवन हाडली त्या खातीर हांव खरेंच सुची आनी राजदीपाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच आमचे रंगसंगाती हांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आनीक हांगा आमकां काणकोणाक रवीन भवन जावन असली संदी केन्ना मेळनासली पयली फावट मेळटा. खरीच आमच्या काणकोणकारां खातीर खोशयेची गजाल आनी असोच राजदीपान मुखार वचत रावचें आनी आमच्या काणकोणकारांक अशी संदी दीत रावची अशी मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. फिल्म फेस्टिवल जाता आयज दुसरें फिल्म कशें लागली फिल्म? पयलीं आमच्या राजदीप बाबाक हांव थँक्यू म्हणटा
आनी आमकां येदे व्हडले रवींद्र भवनाक जे प्रॅक्टिकली हांव कोंकणी पिक्चर चडशे म्हाका केन्ना पळोवप जाल्लो ना. आमी हिंदी पिक्चरार फोकस करताले. आयज मुद्दम हांव पळोवपा आयलो. हांवें जेन्ना पळयतना म्हाका मायंडाक कितें आसलें पयलीं कोंकणी फिल्म म्हणल्यार तेगे डबींग एक्टींग सामकें कशें आसतलें. पूण जेन्ना हांव भितर प्रत्यक्षांत तें पळयतगीर म्हाका अशें दिसलें आमी व्हडले व्हडले ते एक्टरा फाटल्यान धांवतात. कोंकणी आमगे एक्टर दोगांयले हांवें एक्टींग पळयली आनी बाकीचे सगळे रोल्स पळयल्या. कितेंच डिफेक्ट ना. परफेक्ट एक्टींग आनी सगळी म्हणल्यार खरोखरच लायव्ह आमी कितें तरी पळयता अशें म्हाका दिसलें. हांव काणकोणकारांक आनी सगळे गोंयकारांक सांगूं सोदतां कोंकणी फिल्म म्हणल्यार कित्याक कितें हें प्रत्यक्षाक तुमी येवन पळोवचें. आनी उरलेले आमचे काणकोण आतां 2-3 दीस जो प्रोग्राम जातलो फिल्माचो एवरी काणकोणकारान हें पळोवचें. तेन्नाच आमगे कोंकणी फिल्म म्हणल्यार कितें हें प्रत्यक्षाक लोकांक कळटा. काणकोणाक आतां जे ऑर्गनायज केल्लें आसा कला चेतना वळवय आनी तशेंच आमच्या राजदीप भाई कला चेतना वळवय तर्फे आनी रंग संघाती हांणी जे घडोवन हेंच्या 2 पावलान जे घडोवन हाडला 5 दिसांची कोंकणी फेस्टिवल तातूंतली 2 दीस आयज प्ले मुवी जाल्ल्यो आसा. हांव इतलेंच सांगपाक सोदतलो की दोनी दीस हांवें मुवी एटेंड केल्यो खूब बऱ्यो आशिल्ल्यो. आनी खंय करेक्शन जावपाक जाय सजेशन दिवची अशें म्हाका तरी दिसना. बिकॉज हांवें पर्सनली सांगपाचें म्हणल्यार दोनी मुवीज खूब बऱ्यो आशिल्ल्यो आनीक इम्प्रुवमेंट खंय जावपाक जाय अशें म्हाका कशें दिसना. आनीक हांव म्हाज्या काणकोणच्या नागरिकां कडेन मागतां समाज बांदवां कडेन मागतां की तांणी अजून 3 दीस उरल्या सो तांणी हेचो आस्वाद घेवचो आनी चडांत चड लोकांनी हेचो आस्वाद घेवचो. तसोच मुवी जाल्या म्हणटकूच आपले भरभरून रिव्यू दिवचे जो जेणे करून असली मुवी आमची काणकोणाक फुडें आनी जावच्यो. राजदीप भाई तर्फे जावं कला चेतना वळवय तर्फे तशेंच आनी बऱ्यो हेच्याकी बऱ्यो मुवी आसा जाल्यार त्यो येवच्यो राजदीप भाई तर्फे. देव बरें करूं. The voice for Goy.